दिसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। आमी पयलींच सांगिल्ले जे ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन मुखेलमंत्री केंद्रीय मंत्री जावडेकराक मेळपाक वता तातूंतल्यान कांयच साध्य जावपाचें ना म्हण। तर म्हादय बचाव आंदोलन म्हण आमी सांगतात जावडेकरान जे पत्र गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक धाडलां तातूंत तांणी गोंयचो अपमान केल्लो आसा अशें एल्विस गोम्स हांणी सांगलां। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आम्ही आम आदमी पार्टी म्हणून पयली स्टेटमेंट दिल्लोच की हे जे ऑल पार्टी डेलिगेशन सीएम घेवन वचपाचो आसलो तेन्ना दॅट इज अ कंप्लीट फार्स। हे कांय बरेपण हितूंतल्यान मेळचें ना, कित्याक हाजे पयली हिस्ट्री आसा ऑल पार्टी डेलिगेशनाची कितें जालें कांय जावं ना। तर आज म्हादय बचाव आंदोलन म्हणून आमी इतलेंच म्हणटा की प्रकाश जावडेकर मिनिस्टरान जी लेटर धाडल्या सीएमाक हाचे वयल्यान कंप्लीट गोंयचो डिसरिस्पेक्ट केल्लो आसा, ताणें आमकां डिजॉनर केल्लें आसा। हे कितें लेटर? आज तो म्हणटा आपूण एक कमिटी बसोवपाक येवजिता म्हणून चिंतता तो आतां कमिटी बसोवपाक। 10 दिसांचें ताणें आश्वासन दिवन धाडलें, आज जाले 15 दीस आनी 15 दिसांनी आपूण एक कमिटी बसयता म्हणटा। हेज्या व्हडलो डिसरिस्पेक्ट गोंया आनी कसो जावं नये। हाजेर एक आनीक सिद्ध जाता की लोकल गव्हर्मेंट जो आसा तो गव्हर्मेंट आमचो इंट्रस्ट हातून प्रोटेक्ट करूंक शकना। दे आर टोटली इनकेपेबल। सीएमाक कोण कसो गायड करता आय डोंट नो, बट ताजे जर कोण एडवायजर आसत आनी त्या एडवायजरांचेर जर तो आपणे कितें तरी एक्शन घेता आसत जाल्यार टोटल फेलियर जाल्लो आसा। दीस लेटर जी वाचली जाल्यार कोणूय म्हणटलो दीस इज गव्हर्नन्स एट इट्स लोवस्ट लेवल। म्हणजे ती उतरां आमी यूज केली जाल्यार म्हणजे किरकोळ कशें, म्हणजे कांयच तुमकां व्हॅल्यू ना अशें करून आज ही लेटर दिल्ली आसा। हाजो आमी निशेध करता आनी म्हादय बचाव आंदोलन ठरलेल्या प्रोग्रामा प्रमाणे फुडें आंदोलन घेवन वतले।